So hey guys, welcome back to my channel. So today is Sunday, and as you might know, Goa and Goans are very fond of and specially known for seafood. But on Sunday we actually prefer to eat chicken because when you eat it every single day, you literally need a little break from seafood, right? So by now you all might have come to know that I'm a Goan. So I thought, why not make this vlog or this video in Konkani, which is my language and the Goan language. It feels just so right. So आमच्या गोंयांत न्हू संडे सगळीं जाणां एक तर चिकन शाकोती करता नाल्यार चिकन काफ्रियल. पूण आयज म्हाज्या मॉमजीन म्हाजी मम्मा तिणें म्हाका म्हटलें आयज तुजी स्पेशल डीश चिकन कबाब कर म्हणून. तर हांवें चिंतलें आतां हांव चिकन कबाब करतात न्हू, तर ही रेसिपी तुमच्या वांगडा बी शेअर करची. सो स्टार्ट करच्या पयलीं एक गजाल आसा जी म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. म्हाजी फॅमिली न्हू मातशी कॅमेराचेर येवपाक लजता. तांकां न्हू कॅमेराचेर आपलें तोंड दाखोवपाक अशें आवडना, म्हणून हांव तेंचें रिएक्शन शूट करपाक पावूंक ना. बट ट्रस्ट मी, हें एकदम बरें आनी रुचीक जाल्लेलें. तर चला आमी स्टार्ट करुया. सो हांगा हांवें 1.5 kg चिकन मम्मा कडल्यान धुवन घेतला बिकॉज म्हाका वीट येता म्हणून. मागीर 1 चमचो हांवें मीठ घातला आनी इल्लीशी जिंजर गार्लीक पेस्ट उडयली आनी बऱ्यापैकी मिक्स करून घेतलें. हांवें ग्लव्स घातला बिकॉज म्हाका वीट येता म्हणून. मागीर हांवें एक धाकटी पोती धंय घेतली आनी ती एका बावलान घातली. मागीर हांवें तितून 2 चमचे रेड चिली पावडर, मागीर 1/4 टेबल स्पून टर्मरीक पावडर घातलो, 1 टेबल स्पून गरम मसाला, 1 टेबल स्पून बिरयानी मसाला आनी इल्लोसो पाव भाजी मसाला घातलो हांवें. आनी मागीर इल्लीशी कसुरी मेथी घालून हांवें बरें मिक्स करून घेतलें आनी तें जें चिकन सगळें आहा तें मसाल्यान सगळें घातलें बऱ्यापैकी. आतां तुमी चिंततल्यान हांवें पाव भाजी मसाला आनी बिरयानी मसाला कित्याक घातले काय म्हणून, हे कितें करता काय म्हणून. बट ट्रस्ट मी, खूब बरें लागता. मागीर हांवें हें 30 मिनटां खातीर मॅरिनेट करपाक दवरलें. हांव कोथमीर घालपाक विसरलेलें, सो हांवें कोथमीर घातली आनी बऱ्यापैकी मिक्स करून घेतलें आनी परत तें मॅरिनेट करपाक दवरलें. मागीर हांगा हांवें एर फ्रायरान इल्लें तेल घातलें आनी जें चिकन आहा तें सगळें हितून घातलें आनी तेच्या वयर मातशें इल्लें तेल घातलें आनी एर फ्रायराचो टेम्परेचर हांवें 180 डिग्री केलो आनी 20 मिनटां खातीर फ्राय करपाक दवरलें. आनी तशें सायड बाय सायड इल्लेशें चिकन उरलेलें, सो तें तव्यार भाजलें मातसो टायम सेव जातलो म्हणून. त्या म्हणसर एर फ्रायरांतलें जाल्लेलें चिकन, सो हांवें तें काडलें आनी तुमी पळोवंक शकता इट इज सो टेम्पटींग. सो हांवें दोनूय चिकन भाजलेलें तें सर्व केलें आनी तुमी पळोवंक शकता आमचें चिकन कबाब रेडी आसा. हो आसा फायनल रिजल्ट. तुमी पळोवंक शकता कितलें बरें दिसता तें आनी खऱ्यांनीच खूब बरें जाल्लें हें. घरान सगल्यांक हें चिकन कबाब खूब आवडलें. इट वॉज टेस्टी एंड एट द सेम टायम लिटल स्पायसी, जे गोंयकारांक खूब आवडटा. हांव मागता तुमकां ही रेसिपी आवडली आसतली. सो तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक, कमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब करा आनी म्हाका कमेंट करून सांगा की तुमी संडेची खंयची फेवरेट डीश करता. ऑल्सो कमेंट करा इफ तुमी ही रेसिपी ट्राय केली आनी तुमकां कशी लागली ती. आमी मेळोया नेक्स्ट व्हिडिओन. थँक्यू फॉर वॉचिंग. देव बरें करूं. बाय.